ब्रादर सोकोरो सगल्यांक तुमकां ह्या म्हज्या यूट्यूब चॅनलान येवकार दिता. हो व्हिडिओ अर्दो सोडून वचो नाकात, पूण शेवट पर्यंत पळयात. आयज म्हज्या चॅनलार व्हिडिओ घातल्यार 1 वर्स जाता, पूण चॅनल घडल्यार 5 वर्सां 9 म्हयने जावन गेले. मायाचे 31 तारखेर 2020 मे 31, 2020 ह्या वर्साक हांवें हें चॅनल घडललें, पूण व्हिडिओ पयलोच अपलोड केलो फेब्रुवारीचे 22 तारखेर 2025. फेब्रुवारी 22, 2025. 4 वर्सां 9 म्हयने कित्याक व्हिडिओ घालूंक ना, कितें घडलें अशें तुमी म्हणटलीं. तें हांव सगळें तुमकां एक सेपरेट व्हिडिओ करून घालतलो, कित्याक तें सांगूंक गेल्यार जायतें आसा, पूण जाता ते भाशेन धाकटो करून व्हिडिओ घालतलो. हांवें व्हिडिओ घालूंक सुरू केल्यार आयज 1 वर्स बत्ता. 30 आनी 2 व्हिडिओ हांवें घातल्यात आनी 2 शॉर्ट्स घातल्यात. टोटल 30 आनी 4 व्हिडिओज हांवें ह्या म्हज्या यूट्यूब चॅनलान अपलोड केल्यात. म्हज्या व्हिडिओंक व्ह्यूज येनात, तशेंच सबस्क्रायबर जावंक नात. फक्त 50 आनी 1 सबस्क्रायबर जाला. 50 आनी 1 सबस्क्रायबर जाला ह्या वर्सांत, आख्या वर्सांत. आनी व्ह्यूज सारके थोडे. एकूच व्हिडिओक चड व्ह्यूज आयलोलेत. एकूच व्हिडिओक चड व्ह्यूज आयलोल्यात. 1250 प्लस. वालांगिनी साहेबींच्या नोवेनाचो व्हिडिओ ह्या व्हिडिओक आयलोले. इतलें काम करून थोकोस घेवन हें देवाचें काम हांव करतां आनी हे व्हिडिओ तयार करतां. आनी हे करूंक म्हाका जायत्यो आडखडी येतात. पयले व्हिडिओ करतना हांव देवाच्या पांयाशी दुखांनी रडला. कितलेच फावटी दुखांनी रडला. कित्याक? व्ह्यूजांक लागून न्हय, पूण हो देवाचो वावर करूंक म्हाका खंयच जागो ना, वो खंय स्वात ना. खंयचे इगोर्जनी कोपेलांनी खंयची सोस्तीन खंयसरूच म्हाका काम करूंक मेळना. आनी आतां हांवें युट्यूबार करूंक सुरू केलें देवाच्या हुकुमा प्रमाणे. तरी आसतना तेंय करूंक म्हाका जायत्यो आडखडी, जायते त्रास आनी जायतें हांव तुमकां सगळें सांगना. आनी दूख जाता की देवाचें हें काम ह्या युट्यूबार हांव करतां तें कोण पळयना अशें म्हाका दिसता. हे देवाच्या वावराक म्हाका तुमचो आदार मेळना अशें हांवें म्हणचें, वो म्हजीच चूक अशी म्हणची. कित्याक हांव दोनूय भाशेन व्हिडिओ करतां, कोंकणी भाशेन आनी इंग्लीश भाशेन. हाका लागून अशें जालें दिसता. हाका लागून व्हिडिओक व्ह्यूज येनात दिसता. कितें तें तुमी म्हाका सांगात. तुमचें सजेशन कमेंट सेक्शनान बरयात. हांवें आतां थारायलां हांव म्हजे सगळे व्हिडिओ कोंकणींतल्यान करतलो. हांवें ज्यो म्हज्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्यात त्यो मिलाग्री आनी तशेंच देवान म्हज्या जिवितान केल्यात त्यो मिलाग्री आनी तशेंच म्हज्या मागण्या उदेची जेजूच्या पवित्र उपकारांतल्यान जाल्यात त्यो सगळे मिलाग्री, सगळे मिरेकल्स हांव ह्या युट्यूबार अपलोड करतलो. रोजाराच्या कोंताची मिलाग्र जे रोजारा कोंत स्वर्गांत देंवले हांवें पळयलें म्हजेशी. एक धाकटो भुरगो जीव वजालो. एक बायल वीक पिवन मरपाची दोतोरांनी सोडलेली आख्खे वीक ताचे कुडीन रिगोन. ती साल्वार जाली. कॅन्सराचे पिडेंतली बरी जाली आनी जायते देंवचार बसलेल्यांक सुटका मेळ्ळी. एका काजूच्या झाडाचेर जो पवित्र त्या काजूच्या झाडाचेर म्हाका दिश्टी पडला. आनी असल्यो जायत्यो मिलाग्री आसात.
असल्यो जायत्यो मिलाग्री आसात ज्यो म्हज्या जिवितांत हांवें पळयल्यात, म्हजे उद्देशी जाल्यात आनी ह्या पवित्र उपकाराच्या देवासां वरवीं देवान केल्यात. आनी जायत्यो आसात आनी जायत्यो हांव ह्यो अपलोड करतलो. जायत्यो मिलाग्री जाल्यात त्यो हांव अपलोड करतलो. आनी तशेंच देवाचें उतर दितलो. ह्या ह्या चॅनलाचेर हांव देवाचें उतरूय दितलो. आनी देवाचो आनी तसो तुमचो आदार म्हाका मेवल्यार हांव लायव्ह तेर्स करतलो, प्रेज एंड वर्शीप करतलो आनी एडोरेशनूय करतलो. देखून तुमचे लागीं हांव मागतां हे चॅनल्स होली फेस ऑफ जीसस, हे चॅनल जेजूच्या पवित्र उपकाराचे सबस्क्रायब करात. हे चॅनल सबस्क्रायब करात. तुमच्या इश्टांक, सोयऱ्यांक, तुमच्या कामाच्या जाग्यार जे आसा तुमचे कलिग्स तांकां हे शेअर करात. आनी खंयचेय संस्थेन तुमी आसात जाल्यार हे संस्थेनी आसात थंयसर हे चॅनलाचे लिंक शेअर करात. हे चॅनल सांगात लोकांक, लायक करात, कमेंट्स करात. अशें करून तुमी म्हाका आनी म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आदार करात. जेजू म्हजो सोमी आशेता ही आपल्या रूपकाराची मिनिस्ट्री घडोवन येवंक. तुमची कसलीच मागणी आसा जाल्यार कमेंट सेक्शनान तुमचें नांव आनी तुमच्यो गरजो घालात. हांव तुमचे खातीर मागतलो. कसलेंच आनी केदेंय प्रॉब्लेम ते जावं, कित्याक देवान म्हाका वेंचून काडला आनी आपल्या पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भरला आनी जायती देणी दिल्यात ती हांव पवित्र सभे खातीर उजार करूंक सोदतां. पवित्र सभा म्हणल्यार आमी जी जेजूच्या एकवटान जी येतात ती, आनी तांकांच न्ही पूण सगळ्यांक मनशांक. हे चॅनल हांवें बेश्टेंच घडोवंक ना, देवान म्हाका घडोवंक लायला. कित्याक म्हाका खंयसरूच देवाचें काम करूंक मेळना, जेजूच्या पवित्र उपकाराचें काम करूंक मेळना. देखून देवा बापान हे चॅनल म्हाका घडोवंक लायला. हे फकत एक चॅनल न्हय पूण ही एक इंडिव्हिज्युअल मिनिस्ट्री, होली फेस ऑफ जीसस, जेजूच्या पवित्र उपकाराची इंडिव्हिज्युअल मिनिस्ट्री. हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक हांव एकटोच हें काम करता. म्हाका कोणाचोच आदार ना. म्हाका आदार सवकार तर मेवता आमच्या वडिलांचो, तर ही मिनिस्ट्री ऑफिशियली घडोवन येतली आनी आमच्या पवित्र कातोलीक सभेच्या बरेपणाक उपकारतली आनी तशेंच सगल्यांक तुमकां. आनी जेजू हेंच आशेता ही मिनिस्ट्री घडोवन येवंक, आपल्या रूपकाराची मिनिस्ट्री घडोवन येवंक, होली फेस ऑफ जीसस ही मिनिस्ट्री घडोवन येवंक जेजू आशेता. हांवें बेश्टेंच उलयना, देवा बापान म्हाका हें सांगूंक लायलां. देवा बापान म्हाका हें सांगूंक लायलां. कोणूय तुका विचारता तांकां सांग हांवें देवा बापान ही मिनिस्ट्री घडोवंक लायल्या म्हूण. ही मिनिस्ट्री जेजूच्या पवित्र उपकाराची होली फेस ऑफ जीसस मिनिस्ट्री ही म्हजी न्हय, ब्रदर सोकोराची ही मिनिस्ट्री न्हय. ही मिनिस्ट्री देवा बापाची, जेजू क्रिस्ताची. हांव एक फकत देवाचें आत्यार. हांव देवा मुखार दुल्ल आनी माती मोडवास दवरता सदांच आनी घालतोच आसता देवाक. हांव एक सादो गरीब मनीस. हांव तुमचे भाशेन व्हडलो शिकलेलो मनीस न्हय, व्हडलो जाणार न्हय, व्हडलो स्कॉलर न्हय, व्हडले हांवें शिकप करूंक ना, पूण सादो गरीब मनीस हांव. पूण देव देणांनी ग्रेस हांव. म्हज्यान खात्रेन सांगूंक जाता की हांव पवित्र आत्म्याच्या देणांनी व्हड ग्रेस, सारको चड ग्रेस. हांवें संवसाराची गिरेस्काय एकठांवंक ना, पूण सर्गींची गिरेस्काय हांवें जायती एकठांयल्या आनी म्हजे लागची ती कोणाच्यान काण घेवंक जावची ना.
संसाराचे गिरेस्कायेक सान्नोसानी कीड लागता, पूण स्वर्गींचे गिरेस्कायेक सान्नोसानी कीड लागना. आणि स्वर्गींची गिरेस्काय जावन आसा पवित्र आत्म्याची शक्ती आणि पवित्र आत्म्याची देणी. आणि ही म्हज्या लागीं भरपूर आसात, जायते मापान आसात. देवा बापान ही दिल्ली आसात म्हाका. पवित्र आत्म्याची शक्ती म्हजेर आसा आणि ही पवित्र शक्ती पवित्र सभे खातीर उजार करूंक सोदता. लोकांक बरेपणां दिवंक सोदता. जवान दिल्यान ती देणी घेवन ओगीच कोणशाक बसोन रावंक दिवंक नात, पूण ती आपल्या इग्रजमाते खातीर पवित्र सभे खातीर उजार करूंक दिल्यान, ताचो वापर करूंक दिल्यान. पूण आयज खंयसर करतलो जाल्यार एकूय जागो ना. पवित्र आत्म्यान बोलयले, शक्तीन बोलयल्या मनशांक आयज खंयसरूच जागो ना. कोणूय आमचे धर्माचे वडील, याज्ञिक पाद्री कोणूय हो व्हिडिओ पळयता जाल्यार म्हाका खंयसरूच जागो दियात. हे जेजूच्या पवित्र उपकाराची मिनिस्ट्री घडोवंक, हे जेजूच्या पवित्र उपकाराचे मिनिस्ट्रींतल्यान वावर करूंक म्हाका दियात. ही म्हजी खुशी न्हय, पूण देवा बापाची ही खुशी, जेजूची खुशी. ही मिनिस्ट्री गरजेची आमचे कॅथोलिक पवित्र सभे खातीर आणि सगळ्या मनशां खातीर. आणि एक मिनिस्ट्री वयल्यान जी बरेपणां दिवंक मनशाक, मनशाचें जिवीत बदलूंक आणि मनशाचे आत्म्य साल्वार जावंक ही मिनिस्ट्री आयज निमण्या काळात चडांतली चड गरजेची आम्हा मनशां, समेस्त मनशां खातीर आणि आमचे कॅथोलिक पवित्र सभे खातीर आणि दुसऱ्या सगळ्या डिनोमिनेशन आसात तांचे खातीर आणि आख्ख्या संवसारा खातीर. कित्याक देवान म्हाका दाखयल्लें आसा जायते होली फेस्टाचे फेस्ट जाला 17 तारखेर पळोवंक जाता तुमच्यान ते व्हिडिओ. आणि म्हज्या फाटले जायते व्हिडिओ आसा ते सगळे तुमी पळोवंक मागता. ही मिनिस्ट्री घडोवंक, जेजूच्या पवित्र उपकाराची मिनिस्ट्री घडोवंक जायते आडखळी आसात, जायते आडखळी आसात. सैतान ही जेजूच्या पवित्र उपकाराची मिनिस्ट्री घडोवंक येवंक दिवचो ना म्हूण म्हाका हे मिनिस्ट्रींतल्यान काम करूंक दिवचो ना. कित्याक सैतान जाणा ही मिनिस्ट्री घडली जाल्यार आणि हांव हे मिनिस्ट्रींतल्यान काम करूंक लागलो जाल्यार ताचे राज उबे दवरचे ना, ते कोचलून पडटले. ताचो अधिकार जो आमचेर आणि तशेंच आमचे कॅथोलिक पवित्र सभेचेर तो चलयता तो काबार जातलो आणि ताचे राज संवसारांतले बेगीनूच सोंपतले. आनीक जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोम्याचे दुसरे येणे बेगीनूच येशे जातले आणि सैतानाच्या राजाचे निसांतन जातले. आणि सैतानाक नाका हे जेजूच्या पवित्र उपकाराचे देवस्थान लोकांनी केलोले नाका. आणि इग्रज मतीन आमकां दिलोले ताका नाका. कित्याक या पवित्र उपकारांतल्यान जे मागलेले सगळे आमकां मेवता. या पवित्र उपकारान जिव्या देवाचो पवित्र उपकाराक देवचा सैतान कडकडटा, कापेरे सुट्टा ताचेर. देखूनच तो भियेता आनी देवसां करूंक तो दिना. आणि म्हाकाय जाल्यार कशे भाशेन खंयसर वावर करूंक दिना. ह्या चॅनलार हांव घालता ते व्हिडिओ तुमी भावार्थान पळयात. कित्याक सांगता हांव हे जे व्हिडिओ जे व्हिडिओ ह्या म्हज्या चॅनलार हांव ज्यो अपलोड करता आतां फुडल्या करचो आसा आनी सगळे केल्यात ते भावार्थान पळयात. आनी जेजू आपलें काम तुमचे भितर करतलो. जेजू आपलें काम तुमचे भितर करतलो. हे मिनिस्ट्रींतल्यान कसलीच मिलाग्र वजाप कसलीच गरजो तुमच्यो पुरी जाल्यो जाल्यार ह्या चॅनलार गोवायकी दिवंक विसरो नाकात.
हे चॅनल म्हज्या नांवा खातीर अपयशा खातीर वो व्हडपणा खातीर न्हय, पूण ह्या चॅनलांतल्या वावरा वरवीं देवा बापाक जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा दिवंक, महिमा दिवंक आनी जेजूच्या मिसांव जे म्हज्या हातान आसा ते पूर्ण करूंक, आनी मिसांव जे आसा ते म्हज्या हातान जेजूच्या पवित्र उपकाराची मिनिस्ट्री करपाचे, जेजूच्या पवित्र उपकारांतल्यान आमी काम करपाचे, जेजूच्या पवित्र उपकाराचे देवस्थान लोकांक दिवपाचे, आनी गरज आसा एक मनशाक एका घरान एका कुटुंबांनी ते दिवपाची गरज आसा, आनी हे मिसांव जे आनी ह्या वरवीं जे आत्मे साल्वार करपाचे काम, आत्मे साल्वार करपाचे काम हें आसा म्हजें मिसांव देवान म्हाका दिला ते. देवाक नाका एक पासून एकूय आत्मा विबाळलो, एकूय आत्मा विबाळलो देवाक नाका देखून आत्मे साल्वार करचें काम तो आमच्या आदीन करता एकल्याक विचून काडून, आनी ताणें म्हाका किरीत भाशेन ह्या कामाक विचून काडला. हांव तुमच्या लागीं आनीक एकदां मागतां, हे चॅनल सबस्क्रायब करात, लायक करात, शेअर करात, कमेंट्स करात आनी जेजूच्या पवित्र उपकाराचो वावर फुडें व्हरूंक म्हाका आदार दियात. देव बरें करूं, and God bless you all.